सेवा ताची करूंक लागीसरा तुमी जेजूच्या शिसानो बापा पुता सोवे रावोंक या तुमी देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागीसरा तुमी जेजूच्या शिसानो सर्व मिळून ताची स्तुती करया लागीसरून ताका नमन करया घोडा मोगान ताची सेवा करया धन्या देवाक आमी महिमा दिव्या सर्व मेळून ताची स्तुती करया लागी सरून ताका नमन करया घोडा मोगान ताची सेवा करया धन्या देवाक आमी महिमा दिव्या बापा पुता सोवे रावोंक येया तुमी देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागीसरा तुमी जेजूच्या शिसानो बापा पुता सोवे रावोंक या तुमी देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागीसरा तुमी जेजूच्या शिसानो खात्यापोडान तुमी लागीसरा भोळ्यापोडान तुमी उलो मारा भक्तीपोडान तुमी मागणी करा साध्यापोडान तुमी जिणी सारा सत्यापोडान तुमी लागीसरा भोळ्यापोडान तुमी उलो मारा भक्तीपोडान तुमी मागणी करा साध्यापोडान तुमी जिणी सरा बापा पुता सोवे रावोंक येया तुमी देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागीसरा तुमी जेजूच्या शिसानो बापा पुता सोवे रावोंक या तुमी देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागीसरा तुमी जेजूच्या शिसानो बापा पुता सोवे रावोंक या तुमी देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागीसरा तुमी जेजूच्या शिसानो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समोग आमचं एकवट सदांच तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो बाप पूत आणि पवित्र आत्मो त्री एक देव ते एक पुणी एक कशें म्हणलें गुंडायान आज देव आमकां दाखोवन दितालो तांकां विंगड करूंक जायना आनी ते विंगड केल्यार ते देव जायनात देखून कशें आमचें तें आमचें मन आमचें काळीज आनी आमच्या कुडींतली सकत एकवटांत आसा एक आनी एका तावन विंगड करूंक जायना त्याच भाशेन बापाक पुता तावन पुताक बापा तावन ह्या पवित्र आत्म्या बापा आनी पुता तावन विंगड करूंक जायना देखून हो एकवट हो दैवीक एकवट कितें म्हणल्यार आज आमकां देवाच्या उतरां मुखांतर आनी जायत्या दाखल्या मुखांतर देव आमकां कळीत करतलो ह्या एकवटांत रावूंक तुका आनी म्हाका आमकां रसला बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याचे सारकेचें जावन ह्याच बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत रावून जिवंक तुका आनी म्हाका आमकां रसला ह्या एकवटांत रावून जिवंक आमी सुकल्या तर आनी हो एकवट आमी आमच्या पातका वरी होगडायला तर हेरांक ह्या एकवटांत हाडूंक आमी सुकल्या तर देवा लागचें न्ही एकामेका लागचें बॉक्सांनी मागी आनी म्हणया हांव पातकी सरपती रा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता म्हण आमची तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवोट अपराध ह्या पासून सदांच हांव फार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी मुक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्पणा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सरपती दादी आमची काकलूत करून
सर आमचे पात खांबोकसन आमकां सोसनाच्या जिविता पावो. Sumiaka krutka, sumiaka krutka, Krista ka krutka, Krista ka krutka, sumiaka krutka, sumiaka krutka. Dewa उत्सर्गी आदिशांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्वोदया देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या जोर वैभवापासो आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्फोट सोम्या देवा देवाची शेळी तो संसाराचे पान काढताय आमची काकत कर बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे नित्य पवित्र सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर. प्रार्थूया. सर्गीच्या आबो मोगळा बापा जशें तूं तुज्या पुता आनी आत्म्या सो एकवटलाय आनी तो दैवीक एकवट तुवें आमकांय जोड दिलाय तुजें सारकें स्वरूप आमचें तें हाण दवरून तें स्वरूप आनी सारकें आमी आमच्या पथकावर होगडायलां तर आज परत तुज्या एकवटान येवच्या खातीर आमची मोना काळजां कुडी आत्मे चिंतना उतरां बोगनान सगळें आमचें जिवीत तूं तुज्या उतरां मुखांतर नितळ कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. द्वितीनियम अध्याय 4 32 थावन 40 पर्यंत. डेट्रोनॉमी चॅप्टर 4 वर्सेस 32 to 40. देवाच्या मोगाची रुजवात. देवान पृथ्वीचेर मनशाक रचलेल्या दिसांतून सुरू कर तुझ्या जल्मा आदी सोंपेल्ल्या पुर्विल्ल्या काळाची सोदना कर. आकाशाचे शेकान शेक सोदना कर आनी विचार इतले व्हडले घडीत हाचे आदी केन्नापुणी घडलेले आसा. खंयच्याय काळार असली उतरां कोणी आयकल्ली आसात. खंयच्या लोकान देवान उज्या मदेतान उलयलो तो ताळो तुमी आयकलो तसो आयकला आनी तो वाचून उरला. खंयच्यान देवान परीक्षा खुणा अद्भुतां झुजां करून आपल्या बलिश्ट हातान आनी उबरल्या बोवळ्यान आनी भयंकर कृत्यांनी एक राष्ट्र अनेक राष्ट्रां मदें काडून आपणाची करून घेवंक धैर्य घेतला. पूण हे सगळे सरीसपर तुमच्या देवान तुमच्या पासून इजिप्तान केल्ली ते तुमी तुमच्या दोळ्यांनी देखला. सरीसपराचे देव सरीसपर्स देव आनी ताचे शिवाय हेर कोणूच देव ना म्हूण तुमी जाणा जावच्याक ताणें तुमकां हें सर्व पळोवंक दिलें. तुमकां शिस्तेन वागोवच्या खातीर ताणें आकाशांतून आपलो ताळो तुमकां आयकासो केलो. प्रतवे ताणें आपलो होड उजो तुमी पळयसो केलो आनी उज्या मदें थावन तो तुमच्या कडेन उलयलो. तांणी तुमच्या पुर्वजांचो मोग केलो आनी तांचे संततीक विंचले. देखून ताणें तुमकां आपलेच व्हड पदवेन इजिप्तांतले भायर हाडली आनी तुमच्या मुखार तुमच्या अदीक व्हड आनी बलिश्ट राष्ट्रां भायर
धांवडयल्ली आनी आज पर्यंत तुमच्या आदीन आसा त्या देशान तुमकां हाडून तांचो देश तुमचे जायज करून दिलो. देखून तुमी आज उगडास दवरा आनी तुमच्या काळजान खंचया. सरेस्पर जावन आसा देव, जसो वयर सर्गार तसो सकला पृथ्वीर आनी ताचे भायर हेर कोणच देव ना. आज हांव तुमकां दितां ते कायदे आनी उपादेश पाळा आनी तुमकां आनी तुमच्या संततीक बरेपण लाभतले. आनी सरेस्पर देव तुमकां शाश्वत दिता त्या देशांत तुमी लांब काळ जियेतल्यात. देवाचे उतारे. देवाचे ओडोपकार. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. ओडा संतोषान वर्त्या धळबारान, ओडा संतोषान वर्त्या दरबारान, देवा बापा स्तुती करून गावया महिमा. देवा बापाक स्तुती करून गावया महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. मोगामय पासान खऱ्या भावार्थान, मोगमय पासान खऱ्या भावार्थान, जेजू सोम्या गोगली गोसान करया महिमा. जेजू सोम्या ओगळी गोसान करया महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्या महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. मधुर संगीतान रंगीत गायनान, मधुर संगीतान रंगीत गायनान, पवित्रत्म्या घरसून आमी दिव्या महिमा. पवित्रत्म्याक घरसून आमी दिव्या महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 8 14 to 17. रोमाकारांक पत्र अध्याय 8 14 to 17. जाका देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं. कित्याक तुमकां मेळिल्लो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बियाबरीत जिवनाक तुमकां होवन पावयना. बगर तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बळान देवाक अब्बा म्हणचे बापा म्हणून आमी उलो मारिसो करता. देवाचो आत्मो आमी देवाची भुरगीं म्हूण आमच्या आत्म्याक रुजवत दिता. आमी देवाची भुरगीं जाल्यार ताच्या दायजाची वारसदारी होय. तितलेंच न्हय, क्रिस्ता सवे देवाच्या दायजेचे सवारीसदार आमी. कित्याक जर क्रिस्ताच्या कश्टांत आमी वांटेली जाता तर ताचे महिमेची आमी वांटेली जावंक पावतल्या. देवाचे उतार हे. देवाचे ओडोपकार. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझ्या सराज्ञा भक्तीनी आता तुझे नियम
sarupades aunque patneta somiatan somogerta. Alleluia, serve spora, jai, jai, jai. Alleluia, serve spora, jai, jai, jai. Alleluia, serve spora, jai, jai, jai. Serve spora, jai, jai, jai. सर्वे स्पोर तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो सामतेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या मातेवासो शुभवर्तमान आणि आवस्वर 28 आणि वळ 16 तावन 20 पर्यंत. सेंट मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 28 and verses 16 to 20. तेने 11 शिस गलिल्या गेले. जेजून तांकां मेळूंक सांगलेल्या दोंगरार येवन पावले. ताका पळयताच शिसांनी ताका नमस्कार केलो. तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तोळ पर्यंत वसोंक नातलो. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. देखून वसा आनी समेज परजांचें शिस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाळ संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमच्या सांगता आसतलो म्हणून उगडास दवरा. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. कोणाच्या नांवी? बापाच्या नांवीन, पुताच्या नांवी आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी म्हणजे त्रिएक देवाचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. तुमी जाणात आगोस्तीन ताका देवाची वळख जाली, जेजूची वळख जाली. पूण ताका एक व्हडलो मिस्तेर त्रिएक देवा विशयांत. एक देव तेक जण हें कशें? 7 देव. देव एकलोच म्हणटात आनी तेक जण म्हणटात. कशें 7 देव? हो मिस्तर हो गोटो हें 7 जाणां जावचे खातीर तो दर्याच्या वेळेर तडीर तकली करपून करपून म्हणल्यार नियाळ करनासलो. आनी त्या वेळार ताका दर्याच्या त्या तडीचेर एकलो ल्हानसो भुरगो रेवेंत एक पणकुलो कोणून दर्यांतलें उदक त्या पणकुलान घालतालो. ह्या ल्हानशा भुरग्याक पळोवन आगोस्तिनान विचारलें, कालें करताय रे? भुरगो म्हणालो, दर्यो खाली करता अंकल म्हणालो. कालें करताय रे? दर्यो खाली करता अंकल म्हणटाना सांत आगोस्तीन म्हणटा, पिश्या तुका दर्यो खाली करूंक साध्य रे. तो भुरगो न्हय आसलो, देवदूत थंयसर आसलो भुरग्या रुपार. तो भुरगो म्हणालो आगोस्तीनीक, दर्यो तरी खाली करूंक म्हाका साध्य, पूण तुज्या मनांत आसा पळय एक देव तेक जण, एक देव तेक जण म्हणटाय तें तुका समजून घेवंक तुका साध्य ना म्हणालो. हो दर्यो खाली करूंक तरी म्हाका साध्य, पूण तुज्या मनांत आसा पळय एक देव तेक जण, एक देव तेक जण म्हणटाय तें तुका समजूंक साध्य ना म्हणालो. आनी आमकांय क्रिस्तांवांक सुरवेर जल्मांत येदोळ पर्यंत न्ही सांतिसीम त्रिंदा देसो मिस्तेर म्हणा. कितें मिस्तेर? आतां मिस्तेर म्हळ्यार कितें? 20 मिस्तेर आसात न्ही, पूण तूं समजनात गे आमकां. तरसाचे 20 मिस्तेर ना ते. संतोषाचे मिस्तेर, दुखीचे मिस्तेर, आनंदाचे मिस्तेर आनी उजवाड्याचे मिस्तेर. ते मिस्तेर खंय? विशय देवाच्या उतार चीत दिवन आयकनातलेल्यांक हो एक व्हडलो विशय आनी मिस्तेर. कोण देवाचे उतार चीत दिवन आयकता तांकां हो मिस्तेर न्हय. हांवें कितें म्हणचें, इट इज नॉट ए मिस्ट्री, इट इज एन हिस्ट्री म्हणचें हांवें. म्हाका हो मिस्तेर न्हय, म्हाका हें म्हजें जिवीत. कित्याक हें सत हांव जाणा जाल्ल्या घडयेत न्हू, हो म्हाका मिस्तेर म्हणून हांव लेखिना, हें एक म्हजें जिवीत.
पयले पटी तेलुगू भाशेंत सुमार 10 वर्सां तेलुगू भाशेंत हांव रेती दिवन आसतना आमच्या पयल्या रेतीर मंदिरांत आयिल्लो एकलो सायंटिस्ट, सायन्स इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी म्हणून तें आसा, त्या इन्स्टिट्यूटांत तो PhD करून रिसर्च करून आसलो. टेक्ला रेड्डी म्हणलो एकलो, रिटायर्ड जाल्ल्या उपरांत आमच्या रेतीरेक तो आयिल्लो. 5 दिसांच्या रेतीरेंत ते दाळा या त्रिएक देवा विशयांत हांव गुंडायन देवाच्या उतरां मुखांत धाकल्या मुखांतर लोकांक कळीत करता आसतना निमाणे रेतीर जाल्ल्या उपरांत ताणें येवन दिल्ली साक्ष. हांव एक सायंटिस्ट, PhD केल्लो एक रिसर्च स्कॉलर, एक क्रिस्तांव मनीस, जल्मातावन येदोळपर्यंत म्हाका कळीत नातलो गुटू हांगासर आज पयले पटी कळीत जालो म्हणालो. जल्मातावन येदोळपर्यंत म्हाका कळीत जावंक नातलो तो गुटू हांगा पयले पटी 5 दिसांच्या रेतीरेन देवाच्या उतरां मुखांतर म्हाका कळीत जालो म्हणालो. संवसाराच्या जानव्या मुखार देवाची वळख धरूंक जायना, पण देवाच्या उतरां मुखांतर देवाची वळख धरूंक जाता. देखून आज बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो ते एक गी म्हणलें समजून घेवया. तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत अवस्वर 1:17 कितें म्हणटा एका 1 तिमोथी चॅप्टर 1:17. ससनाच्या रायाक ससनाचो राय अमर आमार अदृश्य आणि एकल्याच देवाक क्लोस कितें म्हणटा देव. मार्काच्या वांजेलांत अवस्व 12:29 कितें म्हणटा? मार्क चॅप्टर 12:29. जेजून ताका जाप दिली, पयलो उपादेस हो, आयज तूं इस्रायेला सर्वेस्पर आमचो देव, तो एकलोच धनी. एकलोस जेजू सांगता देव एकलोस. तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्व 2:5. 1 तिमोथी चॅप्टर 2:5. देव एकलोच. देव एकलोस. हे तुमच्या मतीन कोसोन दी. देव एकलोस. जेजून म्हळें देव एकलोस. सांव पावल तिमोथीक बरोवन सांगता देव एकलोस. मात्र न्ही आमी वाचता निर्गमाच्या बुकांत अवस्वर 20 आनी 2 10 उपदेशांतलो पयलो उपदेश कितें म्हणटा? निर्गमनाचो बूक अवस्वर 20:1 वाच. देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडलो. आमी म्हणना थंयसर हांव म्हणटा. सारकें का? हांव सर्वेस्पर म्हणटास. हांव म्हणटा ना एकलो की दोग? हांगा 2 जाण म्हज्या कुशीन आसात आनी हांव म्हणटा हांव म्हणटा ना, तांकां दोगांक सेरवण म्हणटा न्ही, या तांकां सांडून म्हणटा हांव सर्वेस्पर. देखून सामकां शिकयलां 10 उपदेशांत एका निजा देवाक मान दी. एका निजा देवाक मान दी. देव एकलोच जाल्यार बाप कोण, पूत कोण, पवित्र आत्मो कोण? व्हडलो मिस्तर न्ही भाव भयणी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे म्हणून आमी कुर्साचो गुर्त घालतना तितके चीत दिया. आतां ह्या धाकल्यांक चीत दिया, तेन्ना आमकां देवाचें उतर सारकें समजता. बापाचे म्हणून आमी खंय आपडटा? पुताचे म्हणून आनी पवित्र आत्म्याचे म्हणून. तरी बाप कोण, पूत कोण, पवित्र आत्मो कोण? बाप कोण, पूत कोण, पवित्र आत्मो कोण? तुजें मन तुजें काळीज आहे. तुजें काळीज तुज्या कुडींत आसलें सकत आहे. आतां मन आनी काळीज विंगड वयगी न्ही. मन आनी काळीज एकत गी. मन चिंतता, काळीज भोगता, कूड करता, वयगी न्ही. सारकें का? मन चिंता, काळीज भोगता आनी कूड करता. मनांत उपजातात चिंतना तुका हाडटात कितें? चिंतना हाडटात कितें? तुज्या आलोचनो कितें हाडटात तुज्या ती? उपजाशी करतात जानवाय. त्या चिंतना प्रमाणे, जानवाया प्रमाणे तुज्या काळजांत उपजातात बोगणां. खंतीची, दुखाची, मोगाची, संतोषाची, उल्हासाची, वैग मू चिंतल्या प्रमाणे ताजो परिणाम बोगण्या रुपार काळजांत, पूण करण्या रुपार काही. खंतीची चिंतना खंत आसा मनांत, मू बोगणांत ही काळजांत, पूण ताजो परिणाम दिसता कुडींत. आतां तुजी कुडी एक गितीन, तुजें मन तूं गी, तुजें काळीज तूं गी,
तुझी कूड तुंगी वय की नाही विंगड करून जात आहे मोण सोडया काण सोडया काळीज उपकारा पडताय या कूड उपकारा पडताय या काळीज काढया मग ते असो न्ही मोण असो न्ही मेंदू असो न्ही कुडी असो न्ही काम करताय या कूड काम करताय एक कोट पळया भाव पयलीं आतां तुका म्हाका आमकां समजाचें जेनेसीस चॅप्टर 1:26 देवान म्हळें कितें म्हळें ऐका जेनेसीस 1:26 उत्पत्ती ग्रंथावसवी 1:20 आणि देवान म्हळे देवान म्हळें आमच्या स्वरूपासो हांगा पळय देवान म्हळें आमच्या म्हज्या म्हणून ना म्हज्या स्वरुपासो म्हणून ना आमच्या स्वरुपासो म्हणून आणि आमच्याच सारख्या आनी आमच्याच सारक्या असो म्हणून मनशाक आमी करूया त्या गांक रसूंक ना एकल्याकच मनशाक रसूया म्हणून मनशाक रसलो वय मग कितें समजाता तुमकां म्हाका एक गोट हे मिस्तेरी सतां उगडापी जालें एका देवाच्या उतराच्या नियाळा वरवीं गूंड नियाळा वरवीं देवान म्हळें म्हणजे एकल्यान म्हळें आमच्या सारकें आसो आमच्या म्हळ्यार कोण देवाक बायल आसा गे भुरगीं आसा गे आमच्या सारकें आसो म्हळ्यार कितें आमकां मतींत आमी चिंतयेत बापाच्या पुताच्या आनी आत्म्याच्या सारकें आसो हें समजाचें जाल्यार बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें वय मू आमचें थंयच आसा बापाचें सारकें आमचें थंयच आसा पुताचें सारकें आमचें थंयच आसा पवित्र आत्म्याचें सारकें आनी कशें आमी एक मोणांत काळजांत कुडींत आमी एक न्ही तेग तशें तुजो स्वभाव मोणांत एक काळजांत एक कुडींत एक तशें बाप पूत आनी पवित्र आत्मो ते तेगी एक पयलें जाणा ताजें देखून तो हांगा वस्तेर येता सांगता बापाचें हजारपण तुजें थंय पुताचें हजारपण तुजें थंय पवित्र आत्म्याचें हजारपण तुजें थंय न्ही तुजे भायर तुजे भायर देव न्ही तुजे भितर देव कित्याक तुजे भायर आसा गे देवाचें सारकें तुजे भितर आसा सांगा आं देवान तुका आनी म्हाका मनीस जाल्यार हर एकल्याक ताज्या सारक्या सावन सुरपासो जावन रचला तर ताजे सारकें आमच्या भायर आसा की भितर आसा आं ताजे सारकें आमचे भितर आसा जाल्यार ताजें हजारपण भायर आसा की भितर आसा ताजें हजारपण आमचे भितर आसा मनांत दैवेक शब्दा देवा म्हज्या बापा दैवेक शब्दा देवा म्हज्या बापा मनांत म्हज्या येवन रस तुजें कर मौनांत म्हज्या येवन रस तुजें कर दैवेक मोगा जेजो म्हज्या सौम्या दैवेक मोगा जेजो म्हज्या सौम्या काळजान म्हज्या येवन बिडार तुजें कर काळजान म्हज्या येवन बिडार तुजें कर दैवेक आत्म्या ये पवित्र आत्म्या दैवेक ये पवित्र आत्म्या कुडींत म्हज्या येवन बिडार तुजें कर कुडींत म्हज्या येवन देखीन बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें हजारपणी तुजें थंय बापूय तुजें थंय पुती तुजें थंय पवित्र आत्मय तुजें थंय ते एक न्ही ते एक कशें तूं एक व्यक्ती जावन आसाय तशें बापा सोसैंब पुता सोसैंब पवित्र आत्म्या सोसैंब एक जावन तुजें थंय म्हजें थंय मनीस जाल्यार हर एकलें थंय आसूंक रावूंक खुशी व्हरता आतां तो दाखलो तुमकां समजना जाल्यार सूर्य आसा की ना वत आसा की ना वतान दग आसा की ना सूर्य वत आनी दग तीनगी एक हें वत खंय आसलें ही वतांत आसली दग खंय आसली सूर्यान वताक रसिल्लें गी ह्या वतांत ह्या सूर्यातान वत उब जाल्लें उब जाल्लें वय मू सूर्यांत आसली ती धग आयली वतांत ती धग सूर्यान रसिल्ली की आतां सूर्यांत आसली आसली मात की आसा आसतली की ना पळय आसली आसा बापय तशेंच पुती तशेंच पवित्र आत्मय तशेंच बाप आसोवें पूत पवित्र आत्मय बाप आसोवें बापातान उब जाल्लो कशें सूर्यातान उब जालां वत कशें सूर्यातान उब जाल्या दग
वत रसूंक ना या वतांत असले दग रसूंक ना ती आसली आसतली पण विंगड आमकां समजता की ना सूर्य म्हळ्यार कितें समजता की ना आतां आमी सूर्यांत आसा की वतांत आसा की दगींत आसा ह्या घडी आमी भितर आसा सूर्यांत आसा की वतांत आसा की दगींत आसा ना गी एसी बंद केल्यार तुमकां कळटा सूर्यांत आसा की ह्या वतांत आसा की ह्या दगींत आसा वय मू पूण ही दग खंय आसा सूर्याच्या उजवाडांत आसा वय मू तो उजवाड खंय आसा सूर्या थंय आसा त्याच भाशेन बाप पूत आनी पवित्र आत्मा हो एकवट अशें म्हूण समजून घेया सारकें सबारपणी आमी धाकले कित्याक दिवचें म्हळ्यार आमकां समजूंच्या खातीर इल्लें तरी लेख तुमकां येता वय मू पयशे मोजूंक येतात की ना एका रुपयाच्यो 3 पावली आसात कितले रुपये तुमचे कडेन 1 + 1 + 1 3 न्ही आतां एका रुपयाच्यो पावल्यो आसात न्ही आसात हे लेख तुमकां बरें येता पूण 3 पावल्यो आसा चिंतया तांकां तिनांक ಒಟ್ಟು करूंक जाताय ಒಟ್ಟು केल्यार त्यो जाताय मेळट करियत मेळट करून ಒಟ್ಟು करियत पूण हांव तुमकां गणितां शिकयता म्हळ्यार लेक्का शिकयता मॅथ्स 1 + 1 + 1 3 जाता वय म्हूण 1 × 1 × 1 1 गुणिस 1 गुणिस 1 कितल्यान जाता 1 गुणिस 1 गुणिस 1 कितल्यान जाता 3 जाताय 3 जाल्यार तूं मागीर 6 जाताय कितल्यान जाता हे 1 म्हणल्यार आन्सर खंयच्या 1 जावन आयला सांगा आपल्या हे 1 म्हणल्यार आन्सर खंयच्या 1 जावन आयला सुरूच्या 1 नातल्यार आनी एका 1 गुणसूंक जाताय ते दोनी गुण जाल्ल्या उपरांत तिसऱ्यान गुणसिल्या उपरांत येता कितें आन्सर 1 तशें बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तांकां कुडसे नाकात तांकां गुणसिया म्हळ्यार बापातय पूत बापातय पवित्र आत्मा ते तेग म्हळ्यार पूण एक समजता ना कितें दिसता उदक ग्लासान कितें आसा हें डीप फ्रिजरान लावन दवरता कितें जाता आयस जाता बरें काडलें तुमकां नाका म्हाका अर्जंट आतां च्या करूंक जाय नाजाल्यार विकी आतां काल म्हणटा सळसळ येता कितें जाता हें उदक हांवें आतां च्या करूंक जाय म्हणून स्टव पेटयलो आनी घालें आनी गेलो भितर मोबायलार रावन बिजी आसा फाटीं येताना खाली उदक ना खाली ताट्टे मात्र आसा उदक कितें जालां आवी जालां माया जालां उबोन गेलां वय मू आतां उदकाचो गूण कितें इल्लें कोणी शिकल्या जाल्यार H2O म्हणटात H2O हायड्रोजन प्लस ऑक्सिजन मिक्स वॉटर म्हणून वय मू उदकाचो गूण H2O पूण द्रवा रुपा गूण H2O रुपा द्रवा रुपा म्हळ्यार लिक्वीड फॉर्म पूण हें उदक हांव डीप फ्रिजरान दवरतना रुपा बदलता उदक असलें आयस जाता खंयचें रुपा घना रुपा सॉलीड रूप वय मू कितें जाता सॉलीड जाता पूण ताचो गूण बदलताय उदकाचो गूण तस आयसाचो गुणी आतां हें सुद्दां सळसळून कितें आवी जाता उब स्टीम म्हणटा आमी स्टीम रूप बदललें पूण गूण ह्याच भाशेन बाप पूत आनी पवित्र आत्मा रूप बदलल्यार गूण बदलना सैम बदलना देखून फिलिपकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2:6 सांगता फिलिपियन्स चॅप्टर 2:6 कितें म्हणटा आयका सैमान तो देव तरी त्या समासंपणाक तो लब्धोन रावलो ना कितें म्हणटा देवाचें उतर सैमान तो सैंब आमी म्हणटा इंग्लिशान नेचर सैंब भायलें रूप मनशाचें रूप पूण भितरलो सैंब देवाचो सैमान तो देव देखून बापातावन इल्लो उणो न्ही पूत बापातावन इल्लो उणो न्ही आनी बापातावन तो इल्लो उणो जाल्यार तो देव जायना पवित्र आत्मा बापातावन इल्लो उणो न्ही बापाच्या सारकें आसो बापाच्या स्वरुपाचो मात न्ही बापाच्या संपूर्ण काय असो हें जाणा जायचें आमी बापाच्या सारक्याचे स्वरुपाची पूण आमी बापाच्या पुताच्या पवित्र आत्म्याच्या संपूर्ण कायाची न्ही पूण जेजू बापाच्या सारक्याचो स्वरुपाचो मात्र न्ही संपूर्ण काय असो कोलोसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 1:19 कोलोसियन चॅप्टर 1:19 बापाची
संपून काय ताजे ते पळय ऐका देवाचीच खुशी अशी देवाची जाते खुशी अशी जावन आसली की ताचे थंय ताचे ते म्हळ्यार जेजू थंय आपणाची सगळी संपूर्णता पळय न्ही देवाचे उतार सांगता बापाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची देखून जेजू देव म्हणूक कारा न्ही कोणी सारल्यार जेजू देवगी ना देव दुसरो जेजू दुसरो म्हणाले हांगा तुमकां सावालाक जाप बापाचीच सगळी संपूर्णता सगळी संपूर्णता फुल नेचर संपूर्ण ताचो स्वभाव ताजें व्यक्तित्व सैम ताजें तें आसा म्हणटा देवाचें उतार जालें कोलोसियना पयल्या पत्रांत वचून 2 वर्ड नो ऐका कोलोसियन चॅप्टर 2 वर्स 9 कित्याक ताचे थंय मात्र सगळी दैवीक संपूर्णता साक्षात्कारान बिडार करता म्हळ्यार ताजें तें सगळी दैवीक संपूर्णता म्हळ्यार कितें सुर्यांत कितें पळय आटापून आसा म्हूण चिंतया तुमी आसा सायन्स तुमकां कोणाक कळीत आसा सुर्यांत कितें सगळें आटापून आसा उजवाड आसा दग आसा वयम हीट आसा वयम मागीर अल्ट्रावायलेट आनी कितें जुमार नमण्याचें कितें हें आसात कितें म्हणटात रेडियोलॉजी म्हळ्यार रेडिएशन आसा वयम तें सगळें सुर्यान मात्र न्ही वतांती आसा सुर्याचो गूण कितें आसा तो वतांती आसा देखून तो आतां सोलार सिस्टम गेल्यात वयम वय की न्ही हे सोलार पॅनल्स आसात आमच्या हाजे वयर ह्या हॉला वयर ते कितें करतात त्या उजवाडांत आशिल्ली सकत कन्वर्ट करून आमच्या रिड्डाक दिता वय की न्ही थंय वतत नातल्यार हांगा हें जाता तें चार्ज जाता ते ही सोलार पॅनल आसात वयर आमच्या हातूं हॉला वयर जर तर वत ना जाल्यार तें चार्ज जाता ते तर वतान ती जें कितें सुर्यांत आटापून आसा तें सकट वतान तें आटापून आसा मात्र न्ही त्या वतांत आशिल्ले दग आनी कितें तातूंत कितें सकट आटापून आसा सायन्स शिकल्यांक कळीत आसा रेडियोलॉजी जावं दी अल्ट्रावायलेट हें काय म्हणटात ते रेस जावं दी आनी कितें हीट जावं दी तातूंत कितें आसा सगळें त्या भाशेन जेजू तें बापाचो स्वभाव बापाचें सैम संपूर्ण तरान आसा देखून कितें वाचलें कोलोसियन चॅप्टर 2 वर्स 9 कित्याक ताचे थंय मात्र ताचे थंय मात्र परतून देवाचे उतार सांगता तुझे थंय म्हणजे तें आमचे थंय ना सांता सांतिने थंय न्ही मरियमा थंय न्ही आनी खंयच्या मनशान केल्या खंयच्याय देवा थंय न्ही खंयच्याय धर्माच्या देवा थंय न्ही ताचे थंय मात्र म्हणजे जेजू थंय मात्र सगळी दैवीक संपूर्णता सगळी दैवीक संपूर्णता साक्षात्कारान बिडार करता साक्षात्कार म्हळ्यार दिसचे रितीन समजोवचे रितीन कळचे रितीन बिडार करना आसा मागीर आमकां देवाचें उतार आयकतना कळटलें संपूर्ण तरान देखून तुमकां समजावचे खातीर हे दाखले हांवें दिवचे आनी हे दाखलो म्हणजे ते कशी एक जातात म्हळ्यार एकलो आनी एकल्यातून मेकलो जावंक साध्य ना साध्य जाल्यार ते एक जायनात रेखा शास्त्र म्हण आसा रेखा शास्त्र आयकलां तुमी जॉमेट्री म्हणटा आमी रेखा गणिता तुका रेखा गण येता म्हाका गाण येना रेखा गणिता भौतशास्त्र भूगोळशास्त्र तशें सगळें शास्त्र आसा थिंगी रेखा गणिता तातूंत एक समकोण त्रिकोण म्हणलें एक आसा वय मू इक्विलॅटरल ट्रायंगल म्हणलें एक रेखा गणिता आसा वय मू अर्थ कितें ताजो समभुजा त्रिकोण वय मू समभुजा त्रिकोण भुजा समा समा त्रिकोण समा समा वय मू म्हळ्यार ताजे भुजा आसले ते एकच सारके ताजे त्रिकोण आसले एंगल म्हणटा आमी इंग्लिशांत ते 60 60 60 तुमचे 60 न्ही वडो सांगला न्ही ते 60 न्ही 60 डिग्री एंगल वय मू एक भुजा काडल्यार एक वोट गेलो एक एंगल काडल्यार कोणा काडल्यार एम्मे कोणा न्ही एक वोट गेलो ह्या भाशेन कशें हे तिनी समभुजा म्हणटा आमी सांगाता मेळ्ळ्या वेळार मात तो एकवट आसा हे त्रिकोणा आसले ते कोणा म्हणटा आमी म्हळ्यार एंगल्स तिनी एक सड एक उणो न्ही वय मू एकच सारके तशें बाप पूत आनी पवित्र आत्मो हर एकांत एकच सारके नेचर म्हणटा आमी स्वभावांत या सैमांत एकच सारके देखून तो ओमिस्तर आतां जाणा जायत जाल्यार आतां देवाच्या उतरा मुखांत ते इल्लें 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 गुंडायक आमी या रायट की
जुवांच्या वांजेलांत अवस्वरी 1 वळी 1 कितें म्हणटा? जुवांच्या वांजेलांत अवस्वरी 1 आनी वळी 1. जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1 and verse 1. वेळा काळा पूर्वी शब्द असलो वेळा काळा पयले, वेळ सुरू जावच्या पयलें, काळ सुरू जावच्या पयलें कोण आसलो? शब्द आसलो. शब्द देवा सोवे असलो आनी तो शब्द कोणा सोवें आसलो? देवा सोवें, देवा सांगात आसलो. शब्द देव जावन मात्र असलो तो शब्द देवच जावन आसलो. पळया, वेळ काळ सुरू जावच्या पयलेंत शब्द आसलो, रसल्लो न्ही, आसलो. आनी तो शब्द कोणा सांगात आसलो? हांव आसा म्हणल्यार आतां देवाचें नांव कितें? जो आसा तोच हांव. जो आसा हांव. आसा म्हणल्यार देवा सोवें आसलो. मात्र न्ही, तो शब्दच. आतां वो शब्द कोण? वो शब्द कोण? उगडापांच्या बुकांत अवस्वर 19:13 सांगता वो शब्द कोण? बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 19 verse 13. वो शब्द कोण? रक्तान शेणायलेलो एक दगलो तो नेसलेलो देवाचो शब्द ताचें नांव. देवाचो शब्द ताचें नांव. कोणाचें नांव? वेळा काळा पयले शब्द आसलो. देवा सोवें तो शब्द सदांच आसलो. तो शब्द देवच जावन शब्दा रुपार देव आमचो सदांच आसलो. वेळा काळा पयले शब्द आसलो. देवा सोवें तो शब्द सदांच आसलो. तो शब्द देवच जावन आसलो. शब्दा रुपार देव आमचो सदांच आसलो. देवाचो शब्द जावन आसलो. देवाचो शब्द बरो संदेश. देवाचो शब्द बरी खबर. देवाचो शब्द सासणीक जिवे. देवाचो शब्द जावन आसलो. देवाचो शब्द बरो संदेश. देवाचो शब्द बरी खबर. देवाचो शब्द. त्या 6 वचपर्यंत दुसरी, तिसरी आनी 4थी वळ एका आसलो. आनी दुसरी वळ वेळा काळा पूर्वीच तो वेळ काळ सुरू जावच्या पयलेंच तो देवा सोवे असलो. देवा सोवें आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो. रचलेल्यो सर्व वस्तू ह्या शब्दा मारिफात रचन जाल्ल्यो. आणि रचलेली खंयचीच वस्त रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. आयलेली ना. शब्दाक रसूंक ना भाव भयणीनो. शब्दान रचल्लें. शब्दाक रसूंक ना. शब्दान ह्या शब्दा मारिफात रचल्ल्या हर एका वाचती वळ रचल्या हर एक वस्तून रचल्ल्या हर एका वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो. ताचे तावन जीव जोडलो. कोणा तावन जीव जोडलो? सांगा. शब्दा तावन. आनी वो शब्द कोण? देवचे उतार सांगता शब्दा तावन जीव जोडलो. आणि तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. ह्या जिवांत आटापण आसा भाव भयणीनो. ह्या जिवांत आटापण आसा देवाचो सैम. देखून मनशाक रस्ताना धरणीच्या मातये सवय मग आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाक देवान धरणेची माती काडून मनशाक ताच्या नाकाच्या फोडांनी श्वास मनीसांतांनी जाय केजी. तरी मनीस निधायकी केदाळा देवाचें सारक्यान स्वरूप जोडटा. माती येता ताका तयार केल्ल्या वेळार गे तुजी कूड देवाचें सारक्यान स्वरूप न्ही. तुजी कूड म्हजी कूड मनशाची कूड देवाचें सारक्यान स्वरूप. मनशाची कूड रचलेली खंयचे खंय जावन उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 1:27 ऐका. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 1 verse 27 सारकें सांगता. रचलो देवान धरणीच्या मातयेचो मनशाक रचलो म्हणटा. ऐका. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो. रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. रचलो. दादलो आणि स्त्री ताणे तांकां रचली. रचली पण 3 फावटी म्हणा. मनशाक रचलो. मनशाक रचलो. मनशाक रचलो. देखून सांगलें देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्याचो. ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपाचो. कुडीन म्हज्या भरला श्वास जिवाचो. साराक हाडला गुरत्व मोगाचो. मनशाक रचला. पूण रचलेल्या हर एका रचण्यान कोणा तावन जीव जोडला? वडोला आयकले आमी शब्दा तावन. आनी हो शब्द कोण? जेजू. आनी तो कोणा सवय आसलो? बापा सवय.
आसलो म्हणटा देवाचे उतर. उगडापणाच्या बुकांत आवस्वर 1:4 तो नाही का 4 आणि 6 सांगाता बरयलां थंय. उगडापणाचो बूक आवस्वर 1 आणि 4 तो. बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 1 and verse 4 तो. जो हांव आसिया प्रांतांत आसलेल्या 7 पवित्र सभांक बरोवचें. आतां आसा, आदी आसलो आदी आसलो आनी फुडें येवचो पुढे आसा येवचो आसा. त्या देवात हांव पण आतां आसा, आदी आसलो आनी पुढे येवचो आसा. आतां वो आसलो, आसा, येवचो आसा कोण? 8वी वळ ऐका. उगडापणाच्या बुकांत आवस्वर 1:8 ऐका. हांव आरंभ हांव आरंभ, आनी अंत. हांव अंत, आतां आसा हांव तो आतां आसा तो, आदी आसलो आदी आसलो. आनी ह्या फुडें येवचो आसा तो सर्व पदवेदार. कोणा विशयान बरयलां हें? आल्फा कोण, ओमेगा कोण, पयलो कोण, निमानो कोण, आरंभ कोण, अंत कोण, आसलो कोण, आसा कोण, आसतलो कोण. देखून भावा भयणीनो, वो एकवट पयलें हांव नासलो, आतां आसा, मुखारी आसतलो. वो कोणाय वरवीं वो एकवट तुटोवंक जायना. बापा पुता पवित्र आत्म्या मदलो एकवट खंयच्याच शक्ते वरवीं तुटोवंक जायना. इटर्नल युनिटी म्हणयत इंग्लिशांत. शाश्वत एकवट वो. बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या मदलो एकवट शाश्वत एकवट. सदां काळ उरचो एकवट. आनी तो एकवट समजायचो जाल्यार भाव भयणी सुर्यासवें वत एकवटलेल्या बरी आनी सुर्यासवें दग एकवटलेल्या बरी. ह्या त्या उदकांत आसल्या बरी. हें उदक आयस आनी कशें उब सांगा ताका एक जाता तशें. 1:1:1 कशें आमी गुणसिल्यार एक जाता तशें. ह्या कशें तुजें मोहन तुजें काळीज आनी तुज्या कुडींतली सकत तुका करता एक व्यक्ती तशें. समजता ना? एकवट दैवीक एकवट डिवायन युनिटी. देखून ही युनिटी म्हणटा आमी वो एकवट तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसूंक साद आसा. कशें बाप पूत आनी पवित्र आत्मा एकवटल्या तशेंच ताच्याच सारक्याचे रचलेल्या तुका आनी म्हाका आमकां बाप आसोवें पुत आसोवें पवित्र आत्म्या आसूं एकवट जोडूंक आमकां साद जाता. आनी त्याच खातीर आमी म्हणटा बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. त्या धर्मात तुज्या मनान शांती, तुज्या काळजांत संतोष, तुज्या कुडींत सुटसुडाय उर्बा उमेद. कित्याक दैवीक जन्मायन तो बरलाय. बापाचें सारकें तुजें तें आसा, पुताचें सारकें तुजें तें आसा, पवित्र आत्म्याचें सारकें तुज्या कुडींत आसतना मात्र म्हणीत यू आर सावंड इन मायंड, यू आर सावंड इन हार्ट, यू आर सावंड इन बॉडी. तूं मतींत कितें आसाय सावंड म्हळ्यार भलायकेंत. मतीची भलायकी, काळजाची भलायकी, कुडीची भलायकी. हें खाल्याचो समजूच्या खातीर आमी अनुभव करीत जाय. देखून तूं जेजू जायते दाखले दिता. आतां आमकां विज्ञान आयको मेळटलें. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पयलें आयकोवया. शुभ वर्तमानांत कितें बरयलां आयच्या मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 28:16-20 पर्यंत ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 28:16-20. तेणें 11 शीस गलिलिया गेले आनी जेजून तांकां मेळोवंक सांगल्या दोंगरार येवन पावले. ताका पळयतच शिसांनी ताका नमस्कार केलो. तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तवळ पर्यंत वचोंक नातलो. शिशी आसा तो जेजू आसा सर्गा सोडून वचच्या पयलें. आनी जेजूक पळयतात, जिवन जाल्ल्या जेजूक पळयतात. पळोवन तांणी जेजूक नमस्कार केलो. दिश्चे रूप जेजूचे. तांणी वाऱ्याक नमस्कार करूं ना. जिवन जाल्यार जेजूक तांणी नमस्कार केलो. पूण ताका पळयतस जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो. जेजू उलयता तांचे कडेन. मनशा रुपार उलयता शिसां कडेन. उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. म्हळ्यार हांगा देवाक विशयान तो उलयता. देवाचो सैम देवाचें सारकें स्वरूप संपूर्ण तरान आपणायलो. जेजूत म्हणटा देवान म्हाका सर्व पदवी, जी पदवी बापाक आसा ती सर्व पदवी म्हाका दिल्या. देखून वसा आनी समेस्त परजांचे शीस करा. देखून पूत आनी बाप ते पदवेन ती अधिकारान ती, राजवटकेन ती, मोगान ती, जानवायेन ती, उजवाडान ती, शांतीन ती, समाधानान ती, खाकुलतीन ती तशें आमी चिंती जाय.
जितली काकुळत बापाची तितली काकुळत जितली जाणवाय बापाची तितली जाणवाय जितलं उजवाड बापातही तितलं उजवाड आणि तितलं उजवाड पवित्र आत्म्यातही उणे ना संपूर्ण. देखून आज हांगा जेजू आपल्या शिष्यां सांगता वसा सगळ्या संवसारार कसो बाप पवित्र संपून तारान, कसो पूत पवित्र संपून तारान, कसो पवित्र आत्मा पवित्र संपून तारान, तशें खरा म्हज्या शिष्यांक बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी पवित्र मनांत, पवित्र काळजांत, पवित्र तांच्या कुडींत, पवित्र तांचें सगळें व्यक्तित्व न्ही खाली उदकान बुडोवन काडल्या वरी पवित्र जाता आमी. उदकान बुडोवन काडून तुमची मनां पवित्र जायनात, तुमच्या काळजां पवित्र जायनात, तुमच्या कुडी पवित्र जायनात. बापाचें सारक्याने स्वरूप तुवें आपणायल्या वेळार, पुताचें सारक्याने स्वरूप तुवें आपणायल्या वेळार, पवित्र आत्म्याचें सारक्याने स्वरूप तुवें आपणायल्या वेळार आमी जाता नितळ मनाचे, पवित्र काळजाचे आनी भाग्यवंतपणाचे. सारकें सांगलें. आमी जाता देवाच्या सारक्याचे आनी स्वरुपाचे. देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो, ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपासो, कुडीन म्हज्या भरला श्वास जिवासो, संवसाराक हाडला गुरतो मोगासो. देखून हे सगळं हांवें बघितलें खंय. कुडमोजी देवाचें मंदिर, मन मोजें शांतीचें भंडार, काळजान म्हज्या करता बेडा आत्म्यासो दिला. कुडमोजी देवाचें मंदिर, मन मोजें शांतीचें भंडार, काळजान म्हज्या करता बेडा आत्म्यासो दिला. देखून भाव भयण खाली मनांत आतां ही जाणवाय आपणायल्यार पावना. केवळ आता त्रिएक देवा विशयान हांव सांगता ना आज आमकां कळ्ळें युरेका गोत्तायतू ना पावाना. मनांत आस ती दैवीक जाणवाय आमी आपणायचे, सत आमी जाणा जायचे. सत म्हणल्यार बापाक आमी वळखचे, उजवाड म्हणल्यार बापाक आमी आपणायचे. ती सगळींची जाणवाय आमच्या मनांत येवन बिडार करीचे आनी त्या जाणवाय वरवीं शब्द आसलो कितें जाता जेजू थंय मनीस जाता वय बेगिनी. जुवांस म्हणजे वसवरी 1:14 कितें जाता. आणि शब्द मनीस जालो. देखून कितली तुका जाणवाय आसो, ती जाणवाय तुज्या मोतींत आसो न्हू, मनशा रूप घेना तर जेजू थंय मनशा रूप घेतल्या बरी ती जाणवाय कितें जाली मनीस जालो, ती शांती कितें जाली मनीस जाले, तो मोग कितें जालो मनीस जालो, ती कृपा कितें जाली मनीस जालो, ती काकळूत कितें जाली मनीस जाली. कोणा थंय संपूर्ण तरान जेजू थंय आसली ती देवाचें सारक्यान स्वरूप संपूर्ण तरान मनशा रुपार आमी देखता. शांती जावं दी, समाधान जावं दी, दया जावं दी, काकळूत जावं दी, जाणवाय जावं दी, उजवाड जावं दी, कृपा जावं दी वय की न्ही. त्याच वस्वरांत मनीस जालो मात्र न्ही, मनीस जाल्लो तो कशें आसलो, कुरपेन भरिल्लो, कुरपेन आनी सतान भरलेलो संपूर्ण तरान कुरपेचो सागर तो. देखून जेजू म्हळें ताका आयकल्ल्या सांगता न्ही कितें म्हळें जॉन चॅप्टर 8:31-32 म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन सलशा जाल्यार तुमी म्हजे खरे शिस्त जाल्यार तुमी सत. कित्याक सत संपूर्ण तरान कोणा थंय आसा. ऐका जॉन चॅप्टर 8:31-32 आपणाक सत मानतेल्या जुदेवांक जेजून म्हळें म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शिस्त जातेल्यार. बाप सत म्हणून आमकां शब्दा रुपार आमी बापाची सगळी कितें म्हणटात जाणवाय आमी जोडयेत. बाप शांतीचो कुवार म्हणून, ह्या शांतीचो सागर म्हणून, ह्या मोगाचो भंडार म्हणून, ह्या उजवाडाचो सूर्य म्हणून, हे सगळे आमी जाणवाय रुपार ह्या कितें म्हणटा तियेरी रुपार आमी जाणवाय आमी जाणा जावेत. पूण जाणा जाल्यार पावना. जेजू तें कितें जाता तें सकड जीव जाता, मनीस जाता. आतां म्हाका आसली जाणवाय दवर हांव रिसर्च स्कॉलर म्हणून म्हज्या कुडान बसल्या जाता. ती म्हजे थंय त्या जाणवाय वरी म्हजे थंय परिणाम येवन म्हज्या जिवितांत म्हजें जिवीत कितें जायचें रुपांतर जायचे जेजू थंय जाल्ल्या बरी. हांगा शब्द मनीस जालो, मनीस जाल्ल्या जेजू थंय आमी कितें पळयता कुरपेन आनी सतान भरिल्लो. आतां कुरपा कोण सत कोण. बाप सत वय मू, संपूर्ण सत वय मू, आनी जेजू अर्धें सत की संपूर्ण सत. जुवांच्या वंजेला वसवर 14:6 जेजू म्हणटा आपुनी सत, बापी सत आनी आपुनी
सत पूण हें सत प्रत्यक्ष जाल्लें सत. आं ऐका, जेजून ताका जाप दिली, जॉन 14:6 जेजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट, हांवूच वाट, सत सत आनी जिवीत. आनी जिवीत. बापी सत, पुती सत, पवित्र आत्मा सत वय की न्ही. स्वता सो पवित्र आत्मा तुमचेर आयलेल्या वेळार तो तुमकां पवित्र आत्मा सत. स्वता सो पवित्र आत्मा म्हळ्यार सत म्हळ्यार बापा सो पवित्र आत्मा. हाजे पयलें जायते सांगलां बाप सत वय मू, बाप पवित्र वय मू, बाप आत्मा वय मू, वय की न्ही. आतां बाप आत्मा, बापा सत आत्मा जेजू तें आसलो की ना. लूक 4:18 कितें म्हणटा, लुकास वांजेला वचप 4 आनी 18 प्रेरक आत्मा म्हजे थंय आसा म्हणटा जेजू. ऐका, लूक 4:18 देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा. हळे पळया न्ही, बाप मात्र न्ही, देवाचो प्रेरक आत्मय जेजू थंय आसा, देवाचो मोगी जेजू थंय आसा, देवाची संपूर्ण काही जेजू थंय आसा. भावांनी बापाचें ना म्हणलें कितें जेजू थंय सगळें आसा, संपूर्ण काय. देखून थोडं म्हळ्यार साक्षात्कारान दिसता. आनी एक तुमकां सांगूंक हांव कशी वाटता, पोरण्या तेस्तामेंतांत केवळ सरस्पर देव आपल्या परजे कडेन उलयलो. जाणात कितें तुमी, ताळो ताळो ताळो. आतां मैजे कडेनच आमी वाचता, निर्गमाच्या बुकांत वचवर 3 आनी 4 कितें म्हणटा ऐका, जळच्या बोल्यांत तावन देव दिश्टीक पडोंक ना. ऐका, निर्गमाच्या बुका वचप 3:4. मोयचे ते पळोवंक लागीं सरतलो ते सर्वेस्परान पळयलें पळयलें आनी झिलकुटा मोदें तावन ताणें ताका उलो केलो. उलो केलो, देव उलयलो. सिनाय पर्वतार देवून तूं आयलो, जळच्या बोल्या तावन तूं उलयलो. सिनाय पर्वतार देवून तूं आयलो, जळच्या बोल्या तावन तूं. मात्र न्ही म्हजे कडेन उलयलो मात्र न्ही, सामुएला कडेन देव. सामुएलच्या पहिल्या पत्रांत वच 3 आनी 4 कितें म्हणटा, 1 Samuel chapter 3:4. 1 Samuel chapter 3:4. तेन्ना सर्वेस्परान उलो केलो. उल्लो केलो. सामुएल सामुएल म्हणून देवान सामुएलीक उलो केलो. 6वी ओळ. परतून सर्वेस्परान उलो केलो. उलो केलो सामुएलाक दुसरे फावटी. 9वी ओळ. देखून ताणें सामुएलाक म्हळें, न्हिदोंक वच आनी तो तुका परतून उलो करीत जाल्यार. उलो करीत जाल्यार. पोरण्या तेस्तामेंतांत देव उलयला, शब्दा रुपार उलयला. एब्राहिम पयल्या पत्रांत वचवर 1:1 आदी मागा परत्यान परत्यान सबार पावटींग आपल्या परजे कडेन प्रवाद्या मुखांत्र देव उलयला. ऐका, आदी मागा परत्यान परत्यान आनी साबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत्र देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. शब्दा रुपार उलयलो. पोरण्या तेस्तामेंतांत देव आपल्या परजे कडेन उलयला, पूण नव्या तेस्तामेंत शब्द मनीस जाला. जें कितें उलयल्लें ताणें, जें कितें वाक्य मारिपात म्हळ्यार उतरां मारिपात लोकांक दाखोवन दिलें, सांगून दिलें ताच्या प्रवाद्या मुखांत्र, ताणें नव्या तेस्तामेंतांत जेजू थंय दिश्चे रुपार, पोरण्या तेस्तामेंतांत उतरां रुपार, नव्या तेस्तामेंतांत मोगा रुपार. मनशार पळमा मोगा रुपार. जोन्स वंजेला वचप 3:16 कितें म्हणटा ऐका, देवान तुजो म्हजो संवसाराचो मनशा कडचो इतलो मोग केलो की, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ओपन दिलो म्हळ्यार खंय, ते सरकार ओपन दिलो की संवसाराक मनीस जावन आयलो की ना. आमी एक तें कांतार म्हणटा, शब्द मनीस जालो, सर्गींत हांव तो देवलो, बापान ताका धाडलो, तारोक तो जालो. शब्द मनीस जालो, सर्गींत हांव तो देवलो, बापान ताका धाडलो, तारोक तो जाल. मनशाचें रूप घेवन मनशाचें सडवण कर, जेजू सर्गाक सोडलो, जेजू सर्गाक सोडलो. मनशाचें रूप घेवन मनशाचें सडवण कर, जेजू सर्गाक सोडलो, जेजू सर्गाक सोडलो. अल्फा ओमेगा, पयलो निमानो,
आरंभाने अंत जाऊन असा देव अल्फा ओमेगा पहिलो नि मानो आरंभाने अंत जाऊन असा देव उलयल्लो मात्र न्ही प्रत्यक्ष जाता मनशा रुपार देवाचो मोग प्रत्यक्ष जाता देवाचो उसवाट प्रत्यक्ष जाता देवाची कृपा प्रत्यक्ष जाता सत प्रत्यक्ष जाता देवच मनशा रुपार प्रत्यक्ष जाता देखून तेजेर म्हणटा जाणें म्हाका पळयला जो संवंजेला वाचो 14 आनी 9 आनी 10 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 9 and 10 जेसू ताका म्हणालो, फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे सांगता आसोनी हांव कोण म्हूण तुका समजाना तुका समजाना मू जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकय पळयला. ताणें म्हाका पळयला देखून जें कितें पोरण्या तेस्तामेंतांत देवान कळीत केलें प्रवाद्या मुखांत आपल्या उतरां मुखांत्र देवाची कितें योजन आपल्या पुता जेजू थंय तें प्रत्यक्ष जाला मनशा रुपार म्हळ्यार जेजू थंय तो मोग जेजू थंय उजवाड जेजू थंय ती कितें म्हणटा सगळ्यांची जिवीत देखून ते जेजू म्हणटा न्ही तो आयला हांव आयला कित्या खातीर आनी इल्लेशें दिवच्या खातीर न्ही आनी ताजे थंय तें बरोवन आसा बापाचें जिवीत संपूर्ण आसा जेजू थंय देखून जेजू म्हणटा जुवांच्या वांजेलांत वचो 10 आनी 10 म्हजें थंय आसलें तें संपूर्ण कांयचें जिवीत तुमचें थंय आसचे खातीर हांव आयलां तें तुमकां दिवंक इल्लेशें न्ही बरोवन ऐका जुवां संवंजेला वचो 10 हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन उमतूंच्या मापान तें मेळो म्हणून जायते म्हणा जिवासा मुझे तय जिवासा तुझे तय पूण जिवीत ना जिवासा मुझे तय जिवासा तुझे तय पूण जिवीत ना जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सुटका देव जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां पळया न्ही देवचो मनीस जावन संवसाराक येता मनशाचें रूप घेवन तिका ना सांगलें मनशाचें रूप घेवन मनशाची सडवण कर जेजू सर्गाक सोडलो जेजू सर्गाक अल्फा ओमेगा पयलो निमानो आरंभानी जावना देखो नव्या तेस्तामेंतांत देवच मनशा रुपार आपणाची संपूर्ण काय आपणाचें व्यक्तित्व आपणाचें सारकें आपणाचें स्वरूप संपूर्ण तरान आमी कशें मनीस जाल्यार एकल्यानी जोडी येता म्हणून जेजू मारी पाद आमकां दाखोवन दिता पण आता जेजू सर्गाक सोडून गेला जेजू सर्गाक आनी देवाची उतर सांगता जुवांच्या वांजेलांत आवस्वारी 1:18 आनी बापाच्या उजव्याक तो ऐका आतां ताजें काम म्हळ्यार देवान मनशा रुपार जेजूक संवसाराक धाडून ताजें स्वरूप कितें ताजें सारकें कितें ताजें योजन कितें सगळें आमकां कळीत केल्या उपरांत आतां जेजू सर्गाक सोडून कितें करना आसा तो ऐका कोणेय देवाक केदींच पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिली बापी आसा बापाच्या गोपांत पुती आसा पळया दोगी आसात जेजू सर्गाक सोडून गेला आनी तो खंय आसा बापाच्या या अपोस्तलांची कृत्यां अवस्वर 7:50 आनी 5 ऐका Acts chapter 7 verse 55 दर्शनांत स्तेफान पळयता जेजू की पळयता बापा की पळयता ऐका आनी पवित्र आत्मा आतां संवसारांत काम करना आसा ऐका पूण स्तेफान पवित्र आत्म्यान बरोवन पवित्र आत्म्यान बरोल्लो खंय आसा पवित्र आत्मा कोणा ते आसा खंय आसा तो संवसारांत आसा पवित्र आत्म्यान बरोल्लो स्तेफान कोणा पळयता आतां ऐका सर्गाक दिश्ट लायतना सर्गाक दिश्ट लावन रावलो तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका बापाकी पळयता बापाची महिमा पळयता बापाच्या उजव्याक जेजूय उबो आसलो पळयता बापी आसा पोती आसा आनी हांगा स्तेफान थंय पवित्र आत्मा आसा पूण ते एक वय पूण ते एक विंगड न्ही ते एक सैमान आतां जेजू सर्गाक सोडून गेल्या उपरांत संवसारांत काम करना आसा कोण देव आसा आत्मो पवित्र आत्मा म्हळ्यार आनी कोण तेका एजंटा धाडला आमी चिंती नाकाच
पयलें देवान काम केलें उतरा रुपार, ताजे उपरांत ताणें काम केलें मनशा रुपार मोगा रुपार. आतां देव ताजें काम संपून काय पावून आसा पवित्र. जुवांस वांजेला वचो 15:20 कितें म्हणटा का, जॉन चॅप्टर 15:26. बापातावन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक, ऐका, बापातावन भायर सरता बापातावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक त्या सात्वीक आत्म्याक. तुमचो मजतदार कसो तरी पवित्र आत्मा खंय तावन भायर सरला? कशी धग वतान तावन ह्या सुर्यातावन भायर सरल्या तशें, कशें ही ऊप म्हणली उदका तावन ह्या आयस पिकळतना ताजे तावन भायर सरल्या तशें, कशें तुजी कर्ण्यो तुज्या कुडींत तुज्या चिंतनावरी तुज्या बोगनावरी भायर सरल्या तशें. संवसारांत आतां काम करना आसा बाप पूत पूण आत्म्या रुपार. आतां संवसारांत जाता काम पवित्र आत्म्याचें. शिसांचेर तांणी कोणाक धाडलो? आदल्या सोनवारात आमी सांगलें तूं आपोस्तलाच्या कृत्यां 2:3 तावन एका शिसांचेर कोण देंवन येता? तवळ तांकां दिसल्यो Acts chapter 2:3 तावन उज्या सारको जिबो जिबो त्यो विंगड विंगड जावन तांच्या मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो. रावल्यो. ते सोमेस्त पवित्र आत्म्यान भरले. पवित्र आत्म्यान भरले. पवित्र आत्म्याचें काम सुरू जालें शिसा मुखांतर. देखून तूं जेजून तांकां सर्गा सोडून गेले. आपण सांगलें हांव सर्गा सोडून वता वय, पूण तुमी बापान बसयलेलें देण तुमकां लाभता पर्यंत जेरुसलेमान तुमी भायर. Acts chapter 1:4. Acts 1:4. एक पावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सन वचनाये बगार बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन रावा जाय म्हणून ताणें तांकां बापान ताकीद दिली. बसयलेलें देणें कितें? जेजू मारिपाक बापान बसयलेलें देणें कितें? लुकाचो वांजेला वस्वर 26:40. लूक चॅप्टर 24:49. बापान बसयलेलें देणें कितें? ऐका, म्हज्या बापान 24:49. बसयल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो, पूण सर्गींत हांव येवच्या सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शारांत रावा जाय. सर्गीत हांव येवच्या? ही कितें जावन आसा पवित्र आत्मो? हांवें तुमकां सांगलें बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे म्हूण कूड कित्याक हांवें दाखयली? कुडीन कितें जाता? सकत. जर तर कुडीन सकत ना कितें परिणाम आसा? कितें काम करूं साद आसा? पवित्र आत्मा आसा जावन आसा देवाची सकत. देवी सकत, जेजूय सकत वय मू. जेजू सकत वय की न्ही? आमी वचना कोरिंथांत पयल्या पत्रांत वचो 1:26. जीजस इज द पॉवर ऑफ गॉड, जीजस इज द विजडम ऑफ गॉड म्हणटा. जेजू देवाची सकती जावन आसा. जेजू देवाची जाणवाय जावन आसा. जितली सकत देवांत आसली तितली सकत जेजूंतय आसा. जितली जाणवाय बापांत आसली तितली जाणवाय जेजूंतय आसा. ऐका 1 Corinthians chapter 1:24. तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातींच्यांक क्रिस्त देवाची सकत क्रिस्त थंय आसली देवाची सकत म्हणजे पवित्र आत्मा. आनी देवाची जाणवाय आनी क्रिस्त थंय आसली देवाची जाणवाय. देव जावन आसा जाणवाय. ती जाणवाय जेजू थंय आसली तीच जाणवाय पवित्र आत्म्या थंय आसा, संपूर्ण आसा. जेन्ना पवित्र आत्मा येतलो सताचो पवित्र आत्मा येतलो तो तुमकां संपूर्ण कशें संपूर्ण सता पावयता? जन्वायेन तुज्या बोरमोनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका देवंक तुका सेवा. जन्वायेन तुज्या बोरमोनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका देवंक तुका. देखून बाबायनी वो पवित्र आत्मो ह्या पवित्र आत्म्या थंय बापाची सारकें स्वरूप संपूर्ण तरान आटापून आसा. कित्याक म्हळ्यार देव म्हळ्यार कोण? जोन्स वांजेला वचो 4:26. John 4:24. देव कोण जावन आसा? देव आत्मो. देव म्हळ्यार आत्मो मात्र न्ही. लेविटिकस 19:2. लेवी शास्त्र वचवर 19:2. देव खाली आत्मो मात्र न्ही. देव कितें जावन आसा? इस्रायली तांचे सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग, पवित्र जाया, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र. आतां कोण? देव पवित्र, देव आत्मो. तरी पवित्र आत्मो कोण? पवित्र म्हणलो देव आत्म्या रुपार. आत्म्याचे रूप घेवन सदां सासाय दैवीक सक्तेन तूं आमकां राखता. आत्म्याचे रूप घेवन सदां सासाय दैवीक सक्तेन तूं आमकां राखता. बापाच्या आत्म्या कोरपेच्या आत्म्या भरमोज
काळजान करपेची बापाच्या आत्म्या करपेच्या आत्म्या बरमोजा काळजान देखून बापाचो आत्मो पवित्र आत्मो बापातून उपजाता तो सात्विक आत्मो तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण सताक वन पायतलो जानवाय मुखांत रे जेजू तें ती आसली जानवाय जेन्ना तुका पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटा त्या पवित्र आत्म्या मुखांत ती जानवाय मेळना गे पवित्र आत्म्याची देणी कितें पवित्र आत्म्याची विविध देणी आसात की ना तो पवित्र आत्मो तुजें तें काम करता जाल्यार विविध सर देणी तुजें तें आसची गरज ना खंयच्या एका देण्या रुपार मात्र ताच्या फळां रुपार तुजें मारिफात कितें करता आपलें काम करता आतां कितें संवसारांत जावन आसा तें पवित्र आत्म्याचें काम देखून पवित्र आत्म्यान अभिशेक जाल्या शिवाय हें पवित्र आत्म्यान तूं आनी हांव आमी बळवंत जाल्या शिवाय ह्या पवित्र आत्म्याचें कितें म्हणटा तें लावन तुका आनी म्हाका आमकां जाल्या शिवाय संपूर्ण सताक खंडीत जावन आमी लोकांक आपोवन व्हरना कित्याक तें संपूर्ण सत तुकाच कळीत जावंक ना जाल्यार तुवें हेरांक कळीत करूंक जावना जायना तो संपूर्ण मोग तुवें आपणावंक ना जाल्यार त्या संपूर्ण मोगाक हेरांक तुका हाडूंक जायना मात न्ही ती संपूर्ण दैवीक सकत तुजें थंय ना जाल्यार तूं संवसाराचें काम करता शिवाय सर्गीच्या राजाची बरी खबर प्रगट करन सर्गीचें राज स्थापन करूंक तुजे वरवीं जायना आतां सर्गीचें राज म्हळ्यार कितें आतां सर्गीचें राज हळे जेजून आपल्या शिसांक मागोवंक शिकयलें न्ही तुजें राज येवं पूण तें राज हाडटा कोण ह्या संवसाराक तुजें राज येवं म्हणून जेजून मागोवंक शिकयलें पूण तें जेजूचें तें सर्गीचें राज संवसाराक हाडटा कोण रोमाकारां बरयल्या पत्रां 14:17 ऐका हें सर्गीचें राज संवसारांत हाडचें काम जावन आसा पवित्र आत्म्याचें ऐका रोमन्स 14:17 कित्याक देवाचें राज खावच्यांत आनी पियोवच्यांत आटापून ना बगार नीत आदारच्यांत समाधान जोडच्यांत आनी पवित्रत्म दिता तो संतोष भोगच्यांत ते आटापून हें काम पवित्र आत्म्याचें जेन्ना पवित्र आत्मो तुजें तें आसा तूं नीत पाळटाय तूं समाधान जोडटाय मात न्ही तुजें तें कितें दिवचोन येता ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದು ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕೆ ही पवित्र आत्मा तुजें तें आसल्यार मात्र देखीन ह्यो काणयो न्ही भाव भयणीनो पवित्र आत्म्यान भरिल्ली मोरी भिजिल्ली ऊ जाली गे ह्या उदकान बुडयल्ली कोंबी जाली गे पवित्र आत्म्यान भरिल्ली मोरी कितें जाता लुकास वांजलावस्वर 1 आनी वळ 40 ऐका लूक चॅप्टर 1:46 पवित्र आत्म्यान भरिल्ली मोरी कितें जाता ऐका तवळ मोरी म्हणा लागले म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता पवित्र आत्म्यान भरिल्ली मोरी बरी सर्वेस्पराची वडवीक घातात कुरवणगी कशी मुखली वळू म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय संतोषान उरता खरेंच तुमी पवित्र आत्म्यान भरल्या जाल्यार सोम्याची वडवीक उलोवची मात्र न्ही ती उलयतना तो संतोष तुमचे थंय म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता म्हजो आत्मो संतोषान म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता म्हजो आत्मो संतोषान पळय न्ही देवाचें राज तुजें तें आसा म्हणल्यार संवसाराच्या राजान न्ही तूं आसाय देवाच्या राजान तूं आसाय देवाच्या राजांत बें आसा गे बेरांत आसा गे खावजेनी आसा गे लज आसा गे अवमर्याद आसा गे ल्हानपण उणेपण असकत काय आसा गे बेंबेरांत ना सर्गार आसार कंथ दोकुना देवा मुखार लज तुका भोगची ना थंय सर्व हुजेर पिडा शेडा येवची ना तुका वयल्या मळब या तुमी विसरून काडल्यान भोगा तुमी संतोष म्हज्या भुरग्यान तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषान अधीन दिला तुमच्या पळया न्ही भाव भयणीनो पवित्र आत्मो तुमचें थंय काम करता वयस जाल्यार आमचें थंय नीत पाळूंक तो आमकां शिकयता शांती समाधानी जिवंक तो आमकां शिकयता मात न्ही आमचें शिकयता नाही एका घडीचो संतोष न्ही देखून हांवें परच्या शिकवणेन सांगलें ह्या कालच्या शिकवणेंत
बिर्याणी केल्यावरही नाही तुझं संतोष, या काही आईस्क्रीम केल्यावरही नाही तुझं संतोष. तुमचं सोड्याचो संतोष बरें नेसोन आयिल्ल्या दिस मात पळयता हांव. थोडे तुमचे संतोष ना खंयची काले नेसून येतात तुम्ही. भाव भयणे संतोष हे पवित्र आत्म्या आतां तुका आनी म्हाका आमकां जेजून जोड दिला. जेन्ना जेजू ताणें पळयलें, जेजून ताणें म्हणलें घेया पवित्र आत्म्याक म्हणटना जेजूचे शीस संतोषान भरले म्हणटा देवाचे उतार. जॉन 20 and verse 21. जॉन 20 verse 21. हे पयलें 20वी वळ वास, मागीर 21 वास. इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले खडवळ दाखयले. सोम्याक देखतस शीस संतोषान भरले. देवाचे हजरपण तुझे ते असताना तू कुरवा नाही ना, पिडा शिडा असल्यार तुका परवा ना. ती पिडा कुडीक संबंधली, आत्म्याची पिडा लागूनच तुमकां. कुडीची पिडा आयल्यारी आत्म्याची आणि जिवाक संबंधली पिडा तुमकां दोसोंक नजो बांबने. कुडीची पिडा आयल्या ती कुडीक मात बसता. असा बाजारांक जिवाची पिडा आसा, तिकली पिडा बेहेम पिरांत खावचेनी आकांत लज जावं मर्याद. कितें म्हणटात तुमचो जीव देखून तांकां नरिलिंगान तुमकां पुटपुटीत करता, सुटसुटीत करता, परत तुमकां हाळू करता. कित्याक म्हळ्यार तुमच्या जिवान ती तुमी पिडा घेवन हांगा येतात. साबार जाणांक आसा पिडा आत्म्याची. पथकां वरवीं आदारलेल्या पथकां वरवीं, वायट चिंतना वरवीं, वायट उलोवण्या वरवीं, वायट करण्या वरवीं आमचे आत्मे कितें जाल्यात, मेळे जाल्यात, अशुद्ध जाल्यात. देखून आमकां आमचें तें आत्मो काम करिना. ती न्हीद ना, ती शांती ना, तें समाधान ना, तो संतोष ना, तो उल्हास ना. केल्यार मात रे बरें बरें, नासल्यार मात आमचें तें एका घडये दिसता आनी मागीर धांवता. देखून आतां हें काम करनासा पवित्र आत्मो. जेजून म्हळें न्ही गी हांव बापा लागीं मागतलो आनी तो तुमकां. बाप आनी पवित्र आत्मा बरे कन्न आसात, महिमेंत आसात. या घडये बाप आनी पूत सर्गीच्या राजांत महिमेवंत जावन आसात. पण बापाचो पवित्र आत्मो ह्या संवसारांत तांगा वावर करनासा, काम करनासा. पण जेन्ना तुवें तो बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत रावन देवान जेजू मारी दिल्लो पवित्र आत्मो तूं आपणायताय. तूं त्या राजा खातीर वावर करताय, तूं त्या राजा खातीर जियेताय, न्ही संवसारा खातीर न्ही आपणा खातीर. जेन्ना पवित्र आत्म्यान भरिल्लो पावल कितें करता, जियेल्यारी मेल्यारी हांव जियेतां. ह्या मोरतां तर कोणा खातीर? रोमाकारां बरयल्या पत्रां 14 आनी वळ 8 ऐका. रोमन्स चॅप्टर 14 verse 8. आमी जियेतांव जाल्यार पवित्र आत्म्यान भरलो पावल कितें म्हणटा ऐका. आमी जियेतांव जाल्यार देखून पवित्र आत्म्यान भरल्यार तूं जियेताय जाल्यार ते सोम्या खातीर. सोम्या खातीर जियेताय. आमी मोरतांव जाल्यार मरताय जाल्यार तेय सोम्या सोम्या खातीर. खातीर तूं मरताय. तशें तशें आसता आसता. जियेल्यारी जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच. मात्र न्ही. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी आयकात बेगी वास. रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 8 वर्स 14 तावन 17. रोमन्स चॅप्टर 8 verse 14 to 17. जेन्ना हो पवित्र आत्मा तुजें तें आसा, तूं धर्मांतावन भायर, जातींतावन भायर, समाजांतावन भायर, ह्या संवसारांतावन भायर, सगळ्या कायद्या कानूना रिती रिवाजांतावन तूं भायर येता येयसय. सारकें ऐका. जर तर तुजें तें पवित्र आत्मा आसा वयर ह्या संवसारांतावन तूं भायर, जाती कातींतावन तूं भायर, धर्मांतावन भायर, तुज्या ह्या सर संवसारी संबंदांतावन भायर येताय. कित्याक तुजें तें आसलो तो पवित्र आत्मा तुका कितें करता ऐका. जांकां देवाचो आत्मो सोलोवन कोणाक व्हरता, देवाचो हो प्रेरक आत्मो चलोवन व्हरता. तीं देवाचीं ती भुरगीं. एकामेका जात कात पळयनात. आमी भुरगीं देवाचीं, आमी भुरगीं जेजूचीं, आमी भुरगीं देवाचीं, आमी भुरगीं जेजूचीं. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची, जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची, जेजून आमकां पोसला आमी ताका. आमी भुरगीं देवाचीं, आमी भुरगीं. परतेन वाचती वळ. जांकां देवाचो आत्मो सोलोवन आतां व्हरता, तो प्रेरक आत्मो देण्या रुपार तुका मेळ्ळा वयतर आनी तो पवित्र आत्मा तुका चलयता वयतर. तीं देवाचीं भुरगीं. आमी म्हणयत हांव देवाचो भुरगो. आमी जेजूक सोमे जेजूक वळखून आज पवित्र आत्म्याचें देणे आपणायला वय मू.
आतां क्रिस्तां सो एकवटचें म्हळ्यार कितें? क्रिस्तां सो तूं एकवटला जाल्यार क्रिस्तान बसयलेलो पवित्र आत्मा तुका देण्यार रुपार मेळटा की ना? तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी पाळटल्यात. हांव बापा लागीं मागतलो आनी तो तुमकां एक मजतदार दितलो. तो तुमच्या संगात सदां काळ संवसार ताका घेवंक शकना. कित्याक संवसार ताका पळयना आनी वळखायना. तुमी ताका वळखतात कित्याक तो तुमचे समेत सदां काळ पळया कशें जेजून सांगलां. तर तूं जेजूच्या मोगांत आसाय तर जेजून बसयलेलो पवित्र आत्मो तुवें आपणायलाय तर जांकां देवाचो पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता ती जातात. आनी तुका केन्ना पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता? जेन्ना तुवें संपूर्ण तरान जेजूक स्विकार केलाय तेन्ना. जोंस वंजेला वचपारी 1:12 ताका स्विकार केल्ल्यांक एक भाग जोड दिला. देवाचें भुरगीं जावचें भाग ताणें जोड दिला. एका जेजूक स्विकार केल्ल्यांक कितें जोड दिला? जॉन चॅप्टर 1:12. पूण आपणाक स्विकार केले सो म्हणजे मेस्तांक कोणाक स्विकार केल्ल्यांक? जेजूक बापान धाडलेल्याक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक. म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास दवरते जेजूच्या नावाचे विश्वास दवरून ताजो मोग करून ताजे उपादेश ताजे उतार पाळटल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें आतां दिला. देवाची भुरगीं आमी हक्क दिला. पूण केन्ना आमी भुरगीं जाता? ताजो पवित्र आत्मो आमचे ते येवन बिडार करता. जांकां देवाचो पवित्र आत्मो चलयता विंगड तुवें पवित्र आत्म्या आपणावंक जायना जेजूचो मोग केल्या शिवाय. आनी जेजू तावनी जेजूचो मोग करूंक ताजे उपादेश पळोवंक जायना. जेजूक धाडलेल्याक तुवें सत मानलेल्या शिवाय. आज बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक कशें तुवें तुजो कणगे जे पळया देखून ताणें सांगलें बापाची संपूर्ण वळख तुज्या मनांत तुवें खाली जोडल्या पावना सत मानजे. ते सत तूं मानून घेताना जेजूचो मोग तुज्या काळजांत भरतना पवित्र आत्म्याचे देणे तुका लाभताना सतान आनी आत्म्यान तूं आराधन करताय. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटा संतोषान जिये. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटा संतोषान जिये. विश्वास दवरो देवाचेर, विश्वास दवरो जेजूचेर, विश्वास दवरो आत्म्याचेर, विश्वास पळय तें सत तुजें तें आसा. बापान दिल्लो तो पवित्र आत्मो तुजें तें आसा. खंयच्याय घडये खंयच्याय जाग्यार खंयच्याय वेळार सतान आनी आत्म्यान आराधन करूंक शकता. आनी आराधन कोणाचें? सताचो पवित्र आत्मा आयल्या वेळार तुमी संपूर्ण सताक पायतलो. आनी कोणा महिमान दितले? जेजूक महिमान दितले. जेजूक महिमान दितना कोणाक महिमान जातली? धाडलेल्याक. जेजू सत म्हणटाना आमी कोणाक महिमान दिता? जेजूची खुशी केल्ल्या वेळार आमी कोणाक मानवाली जाता? भाव भयण सारकें जावन हो संबंध आमी आपणायचो. हो एकवट आमी जोडायचे. बापा पुता पवित्र आत्म्या मदें आसलो हो एकवट तुज्या म्हणजे आमच्या मनांत काळजांत कुडींत आमी ह्या संवसारांत आसतना जिवन आसतनाच आमी जोडीचे. त्या दाळ आमी जाता देवाचीं भुरगीं. आतां वाच मुखार. कित्याक तुमकां मेळ्ळलो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बियाबरी जिवनाक तुमकां व्हरून पावयना. आनी आत्मा आमकां सुटका दिता. बापाची वळख दिल्या, पुताची वळख दिल्या, संपूर्ण तरान सर्गीच्या राजाचे गोठ मिस्तर आमकां कळीत केल्यात. आमकां सुटका दिता. गुलामपणान नात. गलातकारां पयल्या पत्रांत 5:18 कितें म्हणटा? जांकां देवाचो प्रेरक आत्मो चलोवन व्हरता ती खंयच्याच गुलामपणांत नात म्हणटा देवाचें उतर. एक गलेशियन चॅप्टर 5:18. पूण तुमकां आत्मो चलयता तुमकां जाल्यार आत्मो पवित्र आत्मो चलयता वय जाल्यार तुमी नियमशास्त्र घालना. ना खंयचें गुलामपण ना. देखून हांव सांगता 30 वर्सां जावन खंयचें गुलामपण म्हाका दोशीना. ना खंयचो संवसो, ना कोणी वडील, ना खंयचे नियम, ना खंयची सभा, ना खंयचोय कोणाच्यो रिती रिवाज्यो रेग्र्यो कायदे कानूना म्हाका खंयचेंच दोशीना. देखून कितें हांगा चलोवन व्हरता तें आत्म्याच्या सक्तीन आनी करप्यान सतान आनी आत्म्यान आमी चलोवन व्हरता. तुमी स्विकार करा या ना करा तें म्हाका कांय पडोवन वचना. ना गुलामपण, ना कोणाच्या बेश्टावणेक, ना कोणी उठबस करूंक जायना. कित्याक म्हणजे काम न्ही पवित्र आत्म्याचें काम. आतां म्हाका मात्र न्ही हांगा आसलें 7th आसल्यार तुमकां आमकां कोण चलोवन व्हरता? ह्या भावांक हांवें ट्रेनींग दिलां हांगे इंत सांगायचें तेंत सांगायचें कोण चलोवन व्हरता? इतल्या उर्बेन उमेदीन हांगा स्तुती करूंक तुमकां चलोवन कोण चलोवन व्हरता? हें काम पवित्र आत्म्याचें. आनी जर तर तें पवित्र आत्म्या संपूर्ण तरान तुमी आपणाला तर खंयच्याय घडये केन्नाय तुमी केन्नाय तयार, एवर रेडी बापाची स्तुती करूंक, पुताक नावाडूंक, ताची वाखाणी करूंक.
ह्या पवित्र आत्म्याचे सक्तीन तुमची मोना, तुमची काळजां, तुमची कुडी सुटसुटीत आसात, उर्बेन भरलेली आसात, कुटपेन भरलेली आसात. ती उर्बा उमेद वाडत वता शिवाय उणी जायना. देखून आनी मुखार ऐका तुमकां बगार तो तुमकां देवाची भुरगीं करता देवाची भुरगीं जाता आमी सगळीं भुरगीं देवाची, आमकां देवाची भुरगीं करता. आनी आपल्या बोळान देवाक अब्बा म्हणजे बापा म्हणून आमी उलो मारिशें करता. जेजून आमकां शिकयलां गी ना, कितें शिकयलां? ताच्या देवाक आमी कशें आपयचें. मनीस हांव आयल्लो जेजू, पूण आज सारकें का देवान म्हाका सगळी पदवी दिल्या म्हणालो, बापान म्हाका पदवी दिल्या म्हणून जेजून आयच्या शुभ वर्तमानांत आवस्वर 28:18 कितें म्हणटा? सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिली. पाटी येता तो पळया न्ही सरकार, देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. ती पदवी आपल्या शिसांक दिवन तो पाटी येता सर्गीच्या राजांत, देवाच्या महिमेन तो भागीदार जाता. देवाच्या उजव्याक तो ताच्या गोपांत आसा म्हणून आयकलें. देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. पूण ताच्या पयलें मत्तेवाचो वंजेला वस्वर 6 आनी 9 गी शिसांनी ताका सांगलें आमकां मागोवंक शिकय म्हणटाना कितें म्हणालो? मॅथ्यू 6:9 तर तुमी अशें मागा, आमच्या बापा सर्गींच्या. देवा म्हणून आमच्या बापा. पवित्र आत्मा आमकां बापाची वळख करून दिता. आमी भुरगीं जाता बापाची. बापू आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता, आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता, आपल्या गो. आमी एका बापाची भुरगीं. बापोय तूं आमचो बापा सर्वांक मोगास व्हडा मोगा ओझेक पळोवन. बापोय तूं आमचो बापा सर्वांक मोगास. ह्या एफेसकारां पयल्या पत्रांत आवस्वर 4 आनी 6 सर्वांचो तो बाप, सर्वांचो देव. ऐका एफिशियन्स चॅप्टर 4:6. एकच देव, एकच देव, तो एकलोच सोमेस्तांचो देव बाप. सरकार, बाप संवसारांत. पळया सारकें का जेजून तुका आनी म्हाका आमकां बापाची वळख करून दिल्या. तुजें तें आसलो पवित्र आत्मो आमकां कितें करूंक शिकयता? अब्बा बापा म्हणून. देव आसा सरकार, पूण बाप आसा तुजे समे ह्या संवसारांत. हांव तुमचो बापय म्हणटा सिराकाच्या बुकांत आवस्वर 3 आनी 1. म्हजें आयका, हांव तुमचो बापय म्हणटा. ह्या संवसारांत तुका आनी म्हाका आमकां आत्मो चलयता जाल्यार आमच्या बापा सर्गींच्या. वय गिना आमच्या बापा म्हणटात गिना, आमच्या बापा सर्गींच्या. हांगा आसलो तुजें तें आसलो पवित्र आत्मो कितें करता? तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें नांव, तुजें राज. पळया कशें आमकां शिकयता पळया, कितलें बरें मागणें. तें एक मागणें तुमी अर्थान म्हळ्यार पुरो. उरली खंयची मागणी ती सतानान आत्म्यांनी जेजून शिकयली. एक मागणी गुंडाळ्यान तुमी कितें म्हणटा नियाळ करता जाल्यार ओ पवित्र आत्मो तुजें तें आसलो अब्बा बापा म्हणून उलोवंक तुका शिकयता. आतां वास. तो तुमकां देवाची भुरगीं करता तो तुमकां देवाची भुरगीं करता. आनी आपल्या बोळान देवाक अब्बा म्हणजे बापा म्हणून आमी उलो मारिशें करता. भल्या न्ही पडना तेंच्या म्हणा बापा म्हणून उलो करीन येतले. कीर्तन 115 आनी 1 आनी 2 कितें म्हण? तुमचो देव खंय आसा म्हणून राष्ट्रांनी विचार, तुमचो बाप खंय आसा म्हणून खंय सरी येवंक ना. ऐका खंय सरी येवंक ना. ऐका आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय सरस्परा, आमकां न्हय, आमकां न्हय. बगार बगार तुज्या नांवाक फावो कर महिमा, महिमा तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासून. तुमचो देव खंय आसा? देव खंय आसा? पन्नास तेस्तामेंत देव देव देव. पूण हांगा नव्या तेस्तामेंतांत जेजून बसयलेलो पवित्र आत्मा आमकां कितें करता? देवाक अब्बा बापा म्हणून उलो करूंक शिकयता. आमी देवाची भुरगीं जावन आमकां बापा सवय पुता सवय पवित्र आत्म्या सवय एकवटाय येता. पूण हेच्या पयल्या वचपान आमी आयकलें द्वितीय नियमांत आवस्वर 4:32. ऐका खाली विंचून वाचतें. आवस्वर 4 आनी 32. देवाच्या मोगाची रुजवात. 32 to 34 वाच. देवान पृथ्वेचेर मनशाक रचल्या दिसातावन सुरू करून तुज्या जल्मा आदीं सोंपलेल्या पुर्विल्या काळाची सोदना कर. आकाशाची शेकांशीक सोदना कर. पोरण्या तेस्तामेंतांत सरस्पराक वळखूंक यहोवा याहावे सरस्पर. हांव तो सरस्पर देव. हर एक कडेन आयको म्हणटा हांव तो सरस्पर देव.
देव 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 सरस्वराची मात्र वळख इस्रायल पर्जेक पोरण्या तेस्तामेंतांत देखून तूं हांगा कितें वसलें उडास कर कल उडास कर पुर्वेल्या काळाची सोदना कर आकाशाची शेकाणशेक सोदना कर आनी विसार. म्हळ्यार रचनार जाण आसा. रचनार कोण म्हणलें समजून घे. सोदना कर. इतले व्हडले घडीत हाच्या आदी केन्नापुणी घडिल्लें आसा. खंयच्याय काळार असली उतरां कोणेय आयकल्लीं आसा. म्हळ्यार हांवें सांगलें उतरां रुपार ताळो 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 आयकल्लो पर्जेन इस्रायल पर्जेन म्हजे कडेन उलयलो जेरेमिया कडेन उलयलो सामुएला कडेन उलयलो साबार पोटी प्रवाद्या मुखांत देव उलयलो पोरण्या तेस्तामेंतांत. आनी खंयच्या लोकान देवान उज्या मोदेतावन उलयलो तो ताळो तुमी आयकलो. उज्या मध्ये तान उलयलो म्हणून म्हळें न्ही सिनाय पर्वता देवून तूं आयलो जळच्या बोल्या तावन तूं उलयलो म्हजे लागीं उलयल्ल्या आत्म्या उतरांत तुज्या बरमुज्या मोनाक. आपल्या पर्जे कडेन देव उलयलो उतरां मुखांत रे. खंयच्या देवान परिक्षा खुणां अद्भुतां झुजां करून आपल्या बलिश्ट हातान आनी उबारलेल्या बावळ्यान आनी भयंकर कृत्यांनी एक राष्ट्र अनेक राष्ट्रां मदले काडून आपणाचे करून घेवंक धैर्य घेतला. इस्रायल पर्जेक न्ही खुणां तांच्या उडासा काडटात. ल्हानशा राष्ट्राक कितलो बलिश्ट केलो आतां जाल्यार देवान दिली बसवणी आनी तो पाळून आसा. तो लोक आनी की सरस्पराक जेजू तें वळखोंक ना ताणें जेजू मारी बसयलेलो पवित्र आत्मो ताणें आपणावंक ना जाल्यार सरस्परान तांचे कडेन केल्लो सल्लो करार आनी की तो पाळून आसा इस्रायल पर्जे कडेन. देखून सर आमच्या देवांत सगळ्या संवसारांत ल्हानशें राष्ट्र तें खंयचें इस्रायल जाल्यार आतांय देव तांच्या पक्षेन. थोड्याच दिसांनी जाल्लें वय मू ताणें सगळ्या संवसाराक जाल्लें. सगळ्या इराणाच्या अध्यक्षान कितें म्हणलें इस्रायलचें नांव हांव सगळ्या भूपटांत हांव काडटा म्हणालो. कोण गेलो तो तूं गेलो. पळया न्ही भाव भयणीनो देवा विरोध देवान केल्लो सल्लो आसा करार आसा दिल्ली बसवणी आसा तो खंडीत पळटा तो विश्वासी. पण आमी जायते पटी ताका विश्वासी रावंक ना. देखून ताचो आदार आशिर्वाद करपा आमी वगडायल्या. देखून आज पळय ही सता तुका म्हाका उगडापी जातना व्हडलो अजाप कितें देव मनीस जावन संवसाराक आयलो कोणा मुखांत आनी एक व्हडलें अजाप कितें तो जेजू आमकां सांडून वचोंक ना. ताणें बसयलेलो पवित्र आत्मा आमकां जुवांस वांजेला वचो 14:18 आनी 19 जुवांस वांजेला वचो 14:18 आनी 19 जॉन 14:18-19 हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून पळय सोन वचोंक ना अनाथा बरी. हांव तुमचेशी परत्यान येतलो आयला तो खंयच्या रुपार आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना. जिवन जाल्यार जेजू कशें तुमी शिसांनी पळयल्या बरी तुमी पळोवंक सकानात संवसार म्हाका पळोवचो ना. पूण तुमी म्हाका तुमी पळयतले म्हाका पळयतल्यात कित्याक हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्या. खंयच्या रुपार जांकां देवाचो पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं. आनी तो पवित्र आत्मो तुजे तें आसलो अब्बा बापा म्हणून ताका उलोवंक शिकयता वय मू वय की न्ही. ताचें हजारपण आमचें तें आसा की ना. पळय सत जाणां जाल्ल्या वेळार मनांत ह्या जेजूचो मोग आमी आपणायल्या वेळार आनी जेजूचे उतार आमी ताचे उपादेश आमी पाळिल्ल्या वेळार ताणें दिल्लो पवित्र आत्मा आमकां देण्या रुपार मेळिल्ल्या वेळार कशें आमी बापा सवय पुता सवय आनी पवित्र आत्म्या सवय एकवट जोडटा हांव पळया भाव भयणीनो. आनी हें जावन आसा सत पवित्र आत्म्याचें ह्या त्रिएक देवाचें. आनी अशें आसतना तूं महिमान दिताय बापाक महिमान दिताय पुताक महिमान दिता पवित्र आत्म्याक ना केवल थोड्यांक पळय कांय समजूनी नासतना खाली तांकां खाली बाप मात्र देव जेजू थोड्यांक देव न्ही हो विटनेसाच्या यहोवा मात्र थोड्या पेंतेकोस्ताच्या खाली पवित्र आत्मा मात्र. आनी थोडे न्यू लायफाचे आसता तांकां खाली जेजू मात्र. आनी थोडे आसात खंयच्या गुतून सेवन्थ डे एडव्हेंटिस्ट विंगड ग्रूप आसात. पूण आसत जाणां जाय भाव भयणीनो तुका आनी म्हाका आमकां ह्या बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत हाडटा कोण. हे तरी एक देवा विशयी सता मिस्तर गुट आज मिस्तर गिवो हे तुझे आनी म्हजे आमचे जायचे आत्मीक जिवीत वो दैवीक एकवट न्ही संवसार एकवट बापा सवय म्हजो एकवट पुता सवय म्हजो एकवट पवित्र आत्म्या सवय एका घडयेक न्ही
निरंतर आसा. कशें वत सुर्यातें केन्नाय सुर्यातें आटापून आसा, लिपोवन आसा. ह्या ती धग सुर्यात्या वतांत ह्या सुर्या सवें ते आटापून आसा. ह्या कशें उदकांत आसलो सैंब या, आयसांत आसलो सैंब या, त्या उबेंत आसलो सैंब तो एकच. त्या भाशेन तुजें तें म्हजें तें आमचें तें बापी पूत आनी पवित्र आत्मय आमचें तें बिडार करनासतना आमी कितें जाता मागीर वास मुखार. आयच्या दुसऱ्या वाचपान मुखार वास. देवाचो हो आत्मो देवाचो आत्मो आमी देवाचे भुरगे म्हूण आमच्या आत्म्याक रुजवात दिता. म्हळ्यार आमकां केन्नाय भिरांत ना. एकदा हांवें सांगलें आमकां स्वतंत्र जावन आमी गुलाम न्ही खंयचे. ओ पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका आमकां दिल्लो आमी देवाचीं भुरगीं म्हणून रुजू करता. आमी देवाचे भुरगीं जाल्यार ताच्या दायजाचे वारीसदारी वय. पळय आनी त्या दायजाक आमकां तयार करता. खंयचें दायज? जें जेजून बसयल्लें तें दायज. खंयचें तें दायज? राजू सर्गेंचे देवा बापाचे पोरजोळीत ते सोबीत मोतयाच तयार केला आमकां देवान मोगान ते शाश्वत ते आमचे. या तुमी विसरून काडल्यानो भोगा तुमी संतोस म्हज्या भुरग्या तयार केला तुमकां आवडत्या संतोसा ओदेन दिला तुमच्या आवडत्या त्या सर्गीच्या दायजाचे वारसदार आमी. पवित्र आत्मा आमकां संवसाराची करिना. जेजू म्हणालो पवित्र आत्म्यान बरयलो. जेजू कितें म्हणालो? हांव संवसारांत आसा वय पूण हांव संवसार आसा नाही. तसो पवित्र आत्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा वय जाल्यार आमकां ह्या संवसाराची करिना. ह्या संवसाराक लाभ दोन ह्या आशेवन जिवंक करिना. हो पवित्र आत्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसलो तो आमकां सर्गीच्या राजाक तयार करता. सर्गेच्या राजा उर्फे जरी देवोन येवे काजरी सर्गेच्या राजाच्या कुर्पे देवोन देवाचे रूप जाल्ल्या दैवेक आत्म्या देवाचे रूप जाल्ल्या दैवेक आत्म्या सर्गीच्या राजाचे वाट म्हाका दाखय. सर्गीच्या राजाचे वाट म्हाका दाखय. सर्गीच्या राजाच्या कुर्पे जरे देवोनी वेगेंस तो मोगा. कोरिंथीयांक बरयल्लें दुसरें पत्र वचपा 13:13 देखून तो सांग पावलो निमाणे तो नमान करतना कसो नमान करता आनी तेचो नमान आमी हर एका दिसा मिसाच्या बलिदानाच्या सुरवेर आमी करता. हांव तुमकां सांगता घेवन ऐका 2 Corinthians chapter 13 and verse 13. सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा जेजू तें आसली कृपा तुमचें तें आसूं दी. देवाचो मोग देव मोग म्हणलो देव तुमचें तें बिडार करून दी. आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट आनी पवित्र आत्मा आमकां जोड दिता. बापा सवें पुता सवें वो दैवीक एकवट तुमचे सवे आसा. आमचे सवें सदांच आसूं दी. हें जावन आसा भाग देवाच्या भुरग्यांचें. जोड दिलां पवित्र आत्म्यान जेजूक सत मानतल्यांक आनी कोणाची बापाची वळख जेजून दिलेल्यांक. देखून आज त्रिएक देव खंय एक वाऱ्यार आसलें सत न्ही. त्रिएक देव म्हळ्यार तुजें थंय बिडार करता तो बाप पूत आनी पवित्र आत्मो. बाप सता रुपार पूत मोगा रुपार आनी पवित्र आत्मो सक्ते रुपार. देखून वो एकवट वो दैवीक एकवट आमी जोडी जाय तर भाव भयणीनो बापाची आमकां वळख जायची आनी जेजूची वळख जाल्यार मात पावना. संपूर्ण तरान जेजूचो मोग करता ताजे उपादेश आमी पाळीत जाय. त्या वरवीं ताणें बसयलेलो पवित्र आत्मा आमी आपणायलेल्या वेळार वो पवित्र आत्मा आमकां कितें करता? एफेस घरां बरयल्या पत्रां 4:3 आमकां एकवटायता म्हणटा देवाचें उतर. ऐका Ephesians chapter 4 verse 3. पवित्र आत्म्यान आमकां एकवटायल्यांत. कोणी आमकां एकवटायल्यान? आतां ही सतां ये मिस्टर म्हाका गुटो उगडापे गेले कोणी? कोणी न्ही संवसारी जन्म भाव भयणीनो. देखून सदांच हें सारकें हें स्वरूप बापाचें सारकें पुताचें सारकें पवित्र आत्म्याचें सारकें आमी संपूर्ण तरान जोडून बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सदांच रावूंक तसो पवित्र आत्मा आमकां देवाच्या उतरां मुखांतर आनी चड आनी चड ह्या संबंदांत ह्या एकवटांत ह्या दैवीक मोगांत राखून व्हरूंक सांबाळून व्हरूंक सोलोवन व्हरूंक एक देण्या रुपार हर एकल्यात येवन बिडार करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी. आमेन.
तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकारतो कर मोगांते घालते अर्पण मोजे अर्पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकारतो का मोगांते घालते अर्पण मोजे म्हज्या भावानो आणि बहिण्यानो म्हज्या आणि तुमचे बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलेच जा म्हणून तुम्ही मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या निकेपत सभेच्या आदाराक सर्वीस पौर मानून घेऊ. सर्गीच्या भोवमोगळ्या बापा तुझी खरी वळख तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत आणि पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा मुखांत तुवें आमकां जोड दिवन आज बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत तुवें आमकां रावंक फाव केलां आसता. सदांच तुका विश्वासी रावंक आनी हो एकवट केदें आमी साणीन आसतना तुजी कृपा तुजो मोग आनी तसो एकवट तुका वळखल्या तुज्या भुरग्यां सामने आमी जोडूंक तूं आमकां कृपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उभारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदान ससनाच्या देवा सर्व काळीन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमकां दिन वासूंक फावो हो काही दोन्ही तेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय पथकांतले आमकां सोडोवच्या काम सुतारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंत पोंतान उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान समज भक्तां सांगा ती तुजे महिमेचें कीर्तन एका ताळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्वर तूं सर्गानी संसार परला तुझ्या वैभवाक ओ सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय ओ सर्गे तुका जय जय ओ सर्गे तुका जय जय. बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक पेच्या ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची. तेच जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करारचें रगत पथकाच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमच्या पासोत समेज मनशां पासो तें वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सुगट परगट जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा आजच्या मरणासून ताचे पुनर्जीवनपण असो मी भक्तीपण उडास करता व जिवीत सोडून सडवणची कास तुका आमी समर्पिता. हांव तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक केप्री तुमी जे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देव पर जेसो तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता सुमी सोडवून दामोळ केल्या बावट स्वयं बावट गट कर कर तसे कोटान आमी जे शंकर त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच मी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असो बरो सुदारूंक कोण मेळ्ळे आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकूळत कर तांकां तुज्या इश्टागती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजें तें परजळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाची मे सांगा ते बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तो आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तो आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय
पवित्र आत्म्याचे एकपणांसर पद वेदार भाप सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरीची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनेत आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्या बक्षिसां तशें तूं आमची पातकां आमकां आनी आमकां तूं दाळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां न्ही. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतार मोरणांतले ताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले मारे कारकाचे पेडेशिरांतले ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतली सहरितीच्या अपयांतले सदांच तुमकां निवार दायकोन्या जिवितांत सवस काय ददोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या बरोवशानत त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोतें सर पातकांतले तूं सुटयान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटके पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्याचे क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे खुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ. तुजे त्या राजवट चलय त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शिडये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कोणान रगत आमी सेंक वेता ती आमच्या जटेन कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक बलकेन वखद तें जावं. फळ्याचे देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे. सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. जेजू मोसो आदार, जेजू मोसो दाता, एकलोच मोसो रसना सगळ्या संवसारा. जेजू मोजो आधार, जेजू मोजो दाता, एकलोच मोजो रसना सगळ्या संवसारा. ताका जाणा जया ताका लागी जरा ताचो पटलाव करा ताचो मोग करा. ताका जाणा जया ताका लागी सरा ताचो पाटलाव करा ताचो मोग करा. जेजू मोजो उजवा जिविताचो उजवा काळोख धांवडायता पोताक पावयता. जेजू मोसो उजवा जिविताचो उजवा काळोख धांवडायता पोताक पावयता. ताका जाणा जया ताका लागी सरा ताचो पाटलाव करा ताचो मोग करा. ताका जाणा जया ताका लागी जरा ताचो पटलाव करा ताचो मोग करा. जेजू मोसो तारो, जेजू मोसो पागो, वायटांतलो निवारता सैताक वर पायता. जेजू मोजो तारो,
जाणा जाया ताका लागीं सरा तासो पटलाव करा तासो मोग करा ताका जाणा जाया ताका लागीं सरा तासो पटलाव करा तासो मोग करा. प्रार्थूया. बापा आज वरतो संतोष आमकां तुझ्या पुता जेजू मारी पाचच्या राजाचे गुट मिस्तर ताणें बसयलेल्या त्या मजदार पवित्र आत्म्या मुखान तुवें आमकां कळीत कर. आज हो दैवीक एकवट तुवें आमकां जोड दिलाय. कसो तूं आमचें तें विश्वास तशें सदांच आमी तुका विश्वासी रावंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे सर्पोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी संयुक्तच्या त्या जेवणाचेर वरत्या मोगान जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर ह्या जेवणा खातीर दान दिल्या उदारपण दाखयल्या दानीचेर हांगा उक्त्या मनान हसत्या तोंडान सेवा दितल्या आसा सेवकांचेर तशेंच हांगा येवचे जुकवळ केल्ल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. हो सोन्यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची वडपा